गोयच्या फामात शिरगावच्या जात्रेक जाल्ल्या खेटाखेटीत कायदो आणि सुव्यवस्थेचेर साबार प्रश्न निर्माण केल्यात। खर चौकशी करून अहवालाचेर आदारून कारवाय जाल्या उपरांतच खरे फट कळटले, पण लोकांक जावचो ना कसलोच त्रास अशें म्हणून साबार सुविधांचेर अधिकाऱ्यांनी हायलाइट केल्ले खरे, तरी हजारांनी पुलिसांची फौज तैनात असून लेगीत जात्रे वेळार ही घडणूक घडलीच कशी हाचेर सगळ्यांची नदर तिगून आसा। पुलिस म्हणजे लोक चढ येतो ना फक्त ही साईड दिल्ली हांका धोणा ही पब्लीक हे मधल्यान दोरी असते ना अशी ह्या इतल्यान दोन लायनी करून दिल्ले त्यांना अशी आणि मॅक्झिमम रोड पब्लीक व्यवस्थापन अपेक्षित थारला, प्रशासन अपेक्षित थारला अशें म्हणत वेगवेगळ्यो आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया आयल्यो। हे घडणुकेचेर उंचेल्या पावंड्यावयली चौकशी जावपाक जाय अशें विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी मागला। It is shocking to see that despite photos being sent, whether the management has failed, administration has failed, that is the loop that we are looking at. And each incident potto on the last day Zaupanam, what precautions has the government taken, what precautions? Basically I say the government, we cannot blame the committee, they are involved in several religious rituals that need to be done. But it is the duty of the government to make sure that when lakani log hinga yeta, it is the duty of the police to make sure that the people are protected, people are safe. So hui na hui maga dista, there has to be a high level inquiry. This inquiry cannot be done under the superintendent of police, who himself is possibly part of this, whether it is a failure on the part of the police, whether it is failure on the part of the administration, whether it is failure on the part of the government. All these needs to come out. हेज मुखार खूंय गोंया आनी आख्खे देशालूय आसूं सदा वी विल सी दॅट थिंग्स आर पुट इन प्लेस। अनेक फाटी आमगे ते मेले ते भाव भयणाक आमगे श्रद्धांजली तेंगे आत्म्याक शांती मेळो। सरकारान जेन्ना 2 लाख लोक येतात तेन्ना सर्विलन्साक लागून सुद्धा कॅमेरा घालूना आणि जे लोकांनी हांगा जे भावीक आयिल्ले जे व्हिडिओ काढले जे मिडिया थ्रू आयले ताजेर वी आर मेकिंग स्पेक्युलेशन। एब्सोल्युटली कोलॅप्स ऑफ law and order, absolutely collapse of the administration. But we want to make sure that we don't lose one more life, and the next time we are prepared, because these are events which can bring bad name for our state and which will bring insecurity for the people. आज पडोय असले जाले जाल्यार हांव पासून चिंतालो, सपोज इट इज पावस पडलो जाल्यार अरेंजमेंट कितें आशिल्लो, लोक धांवपाचो आनी गर्दी जावपाची, स्टॅम्पीड जावपाची आनी कोणें मातशें क्रॅकर घालो जाल्यार लोक चिंतपाचो बॉम्ब घालो म्हणून आनी मागीर ते धांवपाचें। सो ऑल दीस कायंड ऑफ प्रिकॉशनरी एलिमेंट हॅड टू बी डन। आय डोंट सी एनी टायप ऑफ दिस बीइंग डन। कित्याक लोक येतालो वयतालो, कितें घेवन येयला कितें घेवन गेला आमी जाणात। सो दीस इज हाय सिक्युरिटी. At some certain checkpoints, they should have checked every person who comes in. Don't come with your car right to the door, otherwise put gates for checking. Administration was lax, and I think that they should own up the responsibility. And the second part of it is, we also look forward to what measures they will take to avoid such type of incidents which will happen in the future. It is not only the Lairai Jatra which is there. आणि कितले भरपूर जात्रा जातात. सो यू हॅव टू बी प्रिपेर्ड फॉर दीस कायंड ऑफ सिट्युएशन्स. अँड कमिटी देवळाची खंयची आसा ती, यू कांट जस्ट पुट द ब्लेम ऑन देम बिकॉज दे लूक आफ्टर द फेस्टिवल प्रोग्राम्स. वॉट हॅपन्स ऑन द रोड, वॉट हॅपन्स अबाउट ट्रॅफिक मॅनेजमेंट, क्राउड कंट्रोल, दॅट इज विथ द पुलीस एंड द ऑथॉरिटीज. तो भयानक प्रसंग आसलो त्या टायमाचेर की एकामेकाचेर लोक पडत गेले आनी थंय चेपले लोक. डॉक्टरूय सांगतालो की तेंचे चड इंजरीज ना, बट तेंच्या काळजाचेर प्रेशर येयलो चेपोन. ते आतां कितें जाता, तेंकां ऑक्सिजन सप्लाय जितलो जावपाक जाय तितलो ऑक्सिजन सप्लाय सद्या जायना, अशें सद्या तेंचें जाल्लें आसा. आनी थोडे पेशंट रिकवर जाला आनी डॉक्टर आपल्या सायडीच्यान ट्राय करीत आसा. बट आमकां दिसता की हेचेर एक सखोल चवकशी जावपाक जाय की हें कशें जालें, पुलिसांचो रोल भितर काडपाचो लोकांक आसलो ना, कितें आसलें, हें सगळें हेचेर चवकशी जावपाक जाय. इन्सिडंट जे आसा ते हेच्या पयलीं शिरगांवान केन्नाच जावना आनी खूब दुर्दैवी अशी घटना आसा. आमी ह्या सगळ्या फॅमिली बरोबर आसात आनी खूब दुखाची गजाल आसा की
खोल्ले हांगा रावपी एक बायल मनीस आसा ती एक्सपायर हांगा जाल्ली आसा जी कुमारवेळेच्या ग्रुपा वांगडा दोना वांगडा ते केल्ली आनी एक कुमारवेळेचे 2 जाण इंजर्ड आसा तांचेर उपचार चालू आसा सगळ्या गोंयभरांतल्यान जे 2 हे गेल्ले तांच्या भलायकेची बऱ्या भशेन ते सुखरूप घरा पावचे आनी देवीन तांचेर असो आशिर्वाद दवरचो अशें देवी कडेन मागता. लोकांची ज्या वेळार आमी खंयच्याय जात्रेक वयता ते एक खंय तरी ती गर्दी आसतात पूण ती गर्दी वेवस्थीत पद्दतीन मेंटेन करप वेवस्थीत पद्दतीन मॅनेज करप हें म्हाका दिसता खंय तरी पुलीस यंत्रणेचें काम. काही जाण तर सांगता खंय तरी पुलीस मोजकेच आसले म्हणजे खरें म्हणचे पुलीस फौज थंय भरपूर आसपाक जाय आसली पण काही भावीक जे आतां सांगता तितून पुलीस फौज मोजकेच आसले तर खरें म्हणचे ते भाविकांनीच सगळे म्हाका दिसता एकामेकाक गाडयेन घालून खंय तरी हॉस्पिटलान व्हरपाचे प्रयत्न केले. गोमेकोत 14 धोणांक उपचारा खातीर दाखल केले. तातूंतल्या एकल्याक घरा वचपाची मेकळीक मेळ्ळी. उरिल्ले 13 मदल्यात 5 जाणांची प्रकृती गंभीर आसा. 5 एकाची प्रकृती सध्या सुदारत आसा अशी माहिती गोमेकोचे वैजकीय अधीक्षक राजेश पाटील हांनी दिली. 13 लोक आहेत 13 पेशंटांना हाडल्या 13 एडमीट केल्ले आसा त्यांनी आनी 14वो पेशंट बरो आशिल्लो तो घरा गेला ट्रिटमेंट 13 पेशंट एडमीट केले तातूंतले 5 पेशंट मातशे क्रिटिकल आसा तांकां इंटिब्युटेड म्हणजे वेंटिलेटराचेर घाल्ले आसा उरिल्ले आसात ते पेशंट बरे आसात प्रत्येकाक इंजरी जाल्ली आसा ती थोड्यांक रिब फ्रॅक्चर जाल्लो आसा थोड्यांचे मॅक्सिलरी सायनस मातशी इंजरी जाल्ली आसा पूण तांकां कोणाक ऑपरेशन हें लागना ताका ऑपरेशन लागना ट्रिटमेंटाचेर आसा. सकाळच्यान आतां पर्यंत पळयत जाल्यार 5 क्रिटिकल आशिल्ले तातूंतले एकटो मातसो बरे रिकवरी दाखयता उरिल्ल्यांचे ट्रिटमेंट इंटेन्सिवली चालू आसा. But they are they in danger, out of danger? तातूंतले 2 पेशंट मातशे क्रिटिकल आतां एट द मोमेंट आय कांट से एनीथींग पूण तुमचे प्रयत्न चालू आसात. एनी आयडिया लायक बिचोली आनी म्हापसा पळय थिंगाय आहा पळय ते दे आर बीन आस्क्ड टू शिफ्ट हियर प्रेझेंटली आमी तांचे कडेन कॉन्टॅक्टान आसात म्हणजे मेडिकल सुप्रिटेंडंट आजिलान तशेंच बिचोले थंय आमचे कॉन्टॅक्ट आसात तांकां आमी सांगलां तांकां तर गरज पडली पेशंटाक चड कितें इंजुरी तर जाले तर जाय तांकां हांगा शिफ्ट करूं जाय जाल्यार वी आर व्हेरी मच इक्विप्ड ओवर हियर ताका हांगा शिफ्ट केल्यार जाता पूण सद्या तशें इनपूट कांय ना दे आर व्हेरी वेल मॅनेजिंग ए डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. शिरगाव जात्रे वेळार जाल्ल्या घडणुके उपरांत काँग्रेस फुडाऱ्या सयत देवूळ समिती एसडीएम आनी हेर अधिकाऱ्यांमदी बसका जाली. फुडाऱ्यांनी हे घडणुकेचे कारण जाणून घेवपा खातीर बसका घेवन जात्रा काळात भाविकांची सुरक्षितताय निश्चित करपा खातीर उपाय येवजण करपा विशीं चर्चा केली. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.